फोंडा आनी कुट्टी हांगा जो अंडरपास आसा त्या अंडरपासा सकयल मोठ्या प्रमाणान गाडयो पार्क केल्यो वयता. गेल्या कांय वर्सां पासून हांगा ज्यो कांय गाडी आसा त्यो तश्योच आजुनूय पार्क केल्ल्यो आसा. त्याच बरोबर डेली जे सकाळ फुडें वेगवेगळ्या कंपनींनी कामां वचपी आसा लोक ते हांगा गाडी पार्क करून वयता. आनी हांगा आतां गेल्या कांय म्हयन्या पासून रातचे गैरवेव्हार सुरू आसा अशें स्थानिकाच्यो कंपनी आसा. ताका लागून हांगा बेगीच्या बेगीन एक तर पे पार्किंग करचें नाजाल्यार हांगा जे पार्किंग आसा मोठ्या प्रमाणान जाता तें बंद करचें अशी मागणी जे स्थानीक लोक आसा ते करीत आसा. एक्चुअली थंय इलिगली चलता हे आमी थोडी फार आमकां जाणकारी आशिल्ली. मदींच एक लेबर एक ट्रका भितर तो मरून पडलेलो. तो आतां मेला काय मर्डर केला तें आमी नकळो. पूण एक 3 दिसांनी जेन्ना वास येलो तेन्ना लोकांक कळ्ळें की थंय कोण तरी मेला. म्हणजे खुबशे इलिगलिटीज आतां चलता थंय. पळोवपाक गेल्यार मेन म्हणल्यार तुमी बायपासाक पळयत न्ही जाल्यार थंय तुमकां सोऱ्याच्यो बाटल्यो चड मेळटा. म्हणटकीर कोण थंय बसतले आनी कितें वायट हें करतले तें जावपा जायना. म्हणून सरकारान हेजी दक्षता घेवपाक जाय आनी सरकारान एक्शन घेवपाक जाय. म्हणून हांव सामकें अर्जंटली हे एक लेटर हांव PWD करता आनी तांकां म्हणटा की थंय तुमी कितें प्रिकॉशन घेवपा खातीर एक्शन घेयात आनी इलिगलिटी जावपा जायना हेजी तुमी दक्षता घेया अशें म्हणून एक लेटर बरयता. आनी फोंडा पुलीस हांकांय मागता की तेंच्यांनी एक पेट्रोलिंग थंय कंटिन्यू दवरची. कित्याक आतां तुमकां म्हणल्यार तेच पण ट्रकान मनीस मरून पडटा आनी 3 दिसां नंतर वास येता लोकांक कळटा. हें जावपा जायना. हांगा एक टॉयलेट बांदलेलो आसा आनी हो बेगीनूच टॉयलेटीचें काम पूर्ण जावन हांगा पे पार्किंगूय सुरू करपाचो प्रयत्न जावपाचो आसा अशी माहिती जे PWDचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनंद वाघुर्मेकर यांनी दिल्ली आसा. आनी येत्या एप्रील म्हयन्या पासून एखादी वेळ हांगा पे पार्किंग जावपाची शक्यता आसा. एज रिगार्ड्स टू वारकणे जो आमचो ग्रेड सेपरेटर म्हणजे फ्लायओवर केला तेच्या सकयल आमी पार्किंग वेवस्था निर्माण केल्ली आसा. प्लस आतां एक टॉयलेट बांदकाम चालू आसा. सुलभ शौचालय सुलभ इंटरनॅशनल ताका गव्हर्मेंटान दिल्लें आसा. ऑलमोस्ट स्लॅब बी जाल्लो आसा. सो आमी एक अशी वेवस्था केल्ली आसा की सुलभ थंय जातलें 9 सीटर टॉयलेट. तो जाल्या नंतर लोकांची ती एक वेवस्था जातली टॉयलेटाची आनी त्याच बरोबर पे पार्किंग आमी थंय करतले. ह्या सगळ्या फ्लायओवराच्या पोंदाक जितलें जे मेंटेनन्स ब्युटिफिकेशन लायट्स थंय जें आसा सगळें तें आमी त्या सुलभ शौचालयवाल्याक दितले. तो इंटर्न थंय सगळें तें मेंटेन करतलो असो एक आमी ताजे कडेन ताका एप्रुवल दिल्लें आसा सरकारान. फक्त आमी रावता की तेगेलो तो टॉयलेट कंप्लीट जावपा खातीर आनी एक म्हयनो तो 1.5 म्हयन्या भितर ताजे कडेन आतां इन्क्वायरी केल्या नंतर आमी पळयलें की म्हयनो तो 1.5 म्हयन्या भितर तेगेलो टॉयलेट कंप्लीट जातलो आनी गव्हर्मेंट मागीर ताका ऑफिशियली ताका तें सगळें कलेक्ट करपा खातीर पे पार्किंग थंय झाडां ब्युटिफिकेशन उदक घालप. पयलीं लायट्स आमी ऑलरेडी लायटी घातलेल्यो आसा. थंय लायटीचें कनेक्शन घेवन ती लायट ऑफिशियली सगळ्याक हें करप अशें सगळें चल्लेलें आसा. पुणेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नीश च्यारी. The Voice for Coin.